In Goa, we have lot of NGOs who have been promoting all the talents. You know, each of our children, each of our disabled person has got a special abilities within themselves. Our students, our children are full of potential. You know, they have a capacity, they have a potential, they have talent, they are intelligent, they have a creativity, they have skill. But somebody should provide them the platform wherein they can exhibit their talent. You know, even parents should come to know that they have a blessed children with them. They should not keep them and hide them because of the stigma. पयलीं सगळ्यांत पयलीं अभिनंदन करता. I would like to take this opportunity to congratulate Prudent Network. Why only Prudent Network? हांवें फाटलीं 22 वर्सां तें करतना, initially this was started long back, 22 years long way this. आनी त्या टायमार, if I am not mistaken, late Manohar Parrikar took this initiative to start this program. In fact, he was the backbone of this program. आनी त्या वेळाचेर सुरू केल्लो प्रोग्रामाक एकूच विजन आशिल्लें. तें विजन म्हटल्यार ह्या हातूंतल्यान भितर ह्या स्पेशल भुरग्यां खातीर आनी तांकां एक खंय तरी एक प्लॅटफॉर्म दिवपाक. आनी आयज हें प्लॅटफॉर्म दितना भितर गोवा तामनार ट्रान्समिशन प्रोजेक्ट लिमिटेडूय भितर आसा. आतां ते तामनार प्रोजेक्ट कितें करता? लायट पेटयता, नेटवर्क तुमकां सगळ्यांक दाखयता. सो ह्या भितर लिंक इतलेंच की ह्या हातूंतल्यान समाजाच्या सगळे स्तरा पर्यंत पावोवपाचें काम, इग्नायट करपाचें काम ह्यांच्यांनी केल्लें आसा आनी जें पयलीं केल्लें तें आतां चालू आसा. बहुत साल पहले एक ऐसे ही प्रोग्राम में मैंने कहा था कि देश को आगे बढ़ाना चाहिए, सबको मेहनत करना चाहिए। तो एक छोटे से बच्चे ने खड़ा होकर मुझसे सवाल किया, 20-22 साल पुरानी बात है, कि हम क्या करें कि देश आगे बढ़ जाए। बड़े छोटे से बच्चे ने एक सवाल पूछा, मेरे पास उसका आंसर नहीं था इमीडिएटली। कुछ देर बाद सोच के मैंने कहा कि हमें जो आदमी जो काम कर रहा है उसको अच्छे से करें। जो भी काम आपको दिया गया है वो काम अच्छे से अगर हम कर लें तो देश अपने आप आगे बढ़ जाएगा। आज के दौर में जो ग्रीन एनर्जी का जो पुश हो रहा है, ये एक बहुत ही बड़ी बात हो रही है देश में। गोवा तनवार जो है बिजली का आधा एक जगह से लेकर दूसरी जगह बिजली लेके जाता है और कोशिश करते हैं हम कि जो क्लीन एनर्जी है, साफ एनर्जी है, जो सौर ऊर्जा के ऊपर, विंड के ऊपर जो ऊर्जा है, उसको हम घर घर तक पहुंचाएं, जिससे कि जो प्रदूषण है वो कम हो। मैं दिल्ली से यहाँ पे आया, कितना फ़र्क है यहाँ की ऑक्सीजन में और दिल्ली की ऑक्सीजन के अंदर। सो ये हमारा मिशन है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा घरों तक क्लीन एनर्जी, ग्रीन एनर्जी पहुँचाएँ। इसके अंदर जो गवर्नमेंट ऑफ गोवा का जो हमें साथ मिला, यहाँ के लोगों का जो साथ मिला, डिफरेंट एजेंसीज का जो साथ मिला, उसके लिए मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ उनके भी।